एटलिस्ट तुम्ही हांगा लोक येतले म्हणून खबर आसा, सेक्रेटरी खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा, प्रेसिडेंट रावाय न्ही. आयकून तरी घ्या तुवें. वेल्यान लक्षांत येता की आमची ही पंचायत फुल्ली हायकमांडाचेर चलता. हायकमांडान सांगलें तशें जावपाचें, लोकांचें पडूनच गेलें ना. लोक कितेंय करूं हांगा, मरूं दी, आमी पडलेलेच ना. लोक कितेंय करूं दी, लोकांचे तुमी पडलेले आसा ना, पडलेले ना तुमकां. हायकमांडान सांगलें जालें, हायकमांडान सांगलें परमिशन दिनाका आनी कितें नाका. तशें जाल्यार जातलें कशें? लोक लोक पंचायती कितें लोकां खातीर न्ही. एक आशीन येता तुम्ही लोकांनी निवडून दिले आमकां लोकप्रतिनिधी म्हणून. ते स्वता पेपर बरोवन निवडून आयले ना. लोकांनी निवडून दिले तर प्रतिनिधी अशी करता जाल्यार ह्या लोकांनी पंचायत गरज त्या लोकांक गरज आसा असे लोकांक ना न्ही. बंद करात पंचायती, बंद करून लोक मरांनी वचात. गरजच ना पंचायतीची. म्हाका दिसता खोतीगांवच्या इतिहासांत पयल्याच फावटी अशी पंचायतीन हें घडटा. नाल्यार इतलें म्हाका दिसता 1971 जेन्ना पंचायत जाल्ली त्या वेळाचेर म्हाका दिसता पयलो सरपंच तांबडो बाबू वेळी आनी तेजे नंतर म्हादेव म्हाळगो, मागीर तेजे बोमो बाबलो नारायण खुबशे जाण जावन गेले. पूण कोणेच म्हाका दिसता अशी परिस्थिती पंचायतीची हाडली ना. आनी हें फर्स्ट टायम पंचायतीची हाडलेली आसा. आनी लज दिसता आमकां ह्या पंचायतीची अशी. हांव निशेध करता सरपंच आनी पंचायत मंडळाचे. फाल्यां आमी कितें करतले पंचायतीचे एनओसी जाय अशें म्हणना. एनओसी पंचायती मागूंक जाय अशें ना न्हू. आज पर्यंत जाल्लें बरें आसा. पंचायत आमकां विचारची ना. तांकां सांग. हय. तुम्ही हेजेर कारवाय करू शकता, हेजेर एक्शन घेऊ शकता, तूं एक करपाक शकता तेजेर. करू शकता. मागीर तूं घे म्हणटा तूं तेणी घे म्हणला. तूं हेजेर हें घेतला सॉल्व करतलो प्रॉब्लेम. तो गांवच्या लोकांचो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करूं शकता. मागीर तूं सांगपानी आपूण घेतलो आनी कितें आन्सर दिता विचारपानी तूं आमकां आन्सर कितें तेजेर म्हाका सांग. म्हाका तुजेर आमकां पर्सनल वायट पॉयंट करना. तूं खुर्चेर बसला म्हणून तुका विचारपाक सांग जबाबदारी. तूं आमगेलोच म्हणजे तूं ह्या खुर्चेर बसला तुजी जबाबदारी म्हणून तुका विचारतलो. तुजें कितें करूं शकता. डिसिजन घेऊ शकता काय आमगेले प्रॉब्लेम सॉल्व करू शकता, करू शकता. 2 पंचायती लेटर केली की आमकां स्टेजीचें परमिशन दिवचें म्हूण. पूण दोनीय आमगेल्या पंचायतीन लेटर कॅन्सल केलें की मिटींग घेवं नाका म्हूण. पूण कित्याक फाटीं वता तें खबर ना. एक तर म्हाका तांकां पॉलिटिक्स प्रेशर येवन करता की तांकां दुसऱ्या बरें जाल्लें नाका चिंतता काय कोणाक खबर ती पंचायताचें. कसलें परमिशन मागलें तुमी न्हू? स्टेजीचेर आमी परमिशन दिलें मिटींग घेवपाक लागून. लास्ट टायम मागलेलें दिलें आनी पयर परत मागलें परत दिलें ना आमकां परमिशन. 2 वर्सांनी जर कोणी बिल्डींग जर येताली किंवा इंडस्ट्री येताली जाल्यार ताका पंचायतीचे एनओसी किंवा कांयच लागचें ना. कारण ते पिपळा मार जर पंचायत जर हाडूंक शकना फुडें पूण हाडयतली कितें. कोणीय जर येयलो हिंगा खोतीगांव आपल्या जाय तशें करून वचपाचें. आतां अशें पंचायतीचें जाल्लेलें आसा हांगा खोतीगांव. फॉरेस्ट लागना कोण लागना आमकां. आनी ते येडा गेट घातल्या पळय आमी हें व्हरता रिक्षा व्हरता. ते सामान व्हरता ते हाडयता. कोणा सोडना ते सामान व्हरपाक दिना. हांव आतां हेच्या फुडें सांगता तांकां जेन्ना हाडयली तुमी स्वता तुमी व्हरून पावपाचें केरी. कसलें सामान कितें हाडूं दी तुमी स्वता व्हरून पावपाचें. फॉरेस्टान हाडयलें जाल्यार तुमी पावयना आमकां कितें करपाचें हांव करतलो. हांव ओगी रावपा ना. म्हाका दिसता की पंचायतीक आमच्या लोकांचें बरें वायट पडलेलेंच ना. कोण तरी हायकमांड सांगता आनी आमची पंचायत चलता अशें तर म्हाका दिसता. ना जाल्यार आयज पंचायत हांगा येता आसलेली. पंचायतीक खबर ना खबर आसा. ना जाल्यार आयज हांगा पुलीस फोर्स येनासलेलो. पंचायतीक खबर आसूनच हांगा पुलीस फोर्स हांगा आपयला. आमचे पुलिसा बद्दल आमचें कांयच येना, तेंची ड्युटी करपाची. पूण हें सगळें पंचायत घडोवन हाडटा की पंचायतीक आमच्या लोकांचें बरें वायट कांयच पडलें ना. आयज आमचे पणसुल्या सारक्या पणसुलेमाळ वाड्यार सारक्या जे आमचे सर्गेस्त आमचे पयले मुख्यमंत्री गोंयचे भाऊसाहेब बांदेडकरान जे प्लॉट अलॉट केल्ले कुमेरीचे त्याय प्लॉटांत आयज फातर घातलेले आसा आनी ते फातर आमच्या प्लॉटांक मदीं येता. आनी आयज आमचे लोक प्रतिनिधी सगळे न्हिदलेले आसा काय न्हिदेचे सोंग घेतले आसा दिसता म्हाका. तांकां ह्या लोकांचे पडूनच गेल्ले ना. हांव ह्या वेळार तेंची सगळ्याचो निशेध करता आनी सांगपाक सोदता सगळ्या खोतीगांवच्या आमच्या गोंयभरच्या भावांक असल्या ह्या आमच्या लोकप्रतिनिधीच्या आमच्या लोकांनी हेजेर विचार करपाक जाय आनी तांकां बुद्ध शिकोवपाक जाय. आनी हांव सांगपाक सोदतां की आमी खंय आसूं दी पण हांव सदांच लोकां बरोबर आसतलो. लोक म्हाजे बरोबर ना पूण हांव सदांच लोकांच्या बरोबर आसतलो आनी लोकांक जे अडचणी ते निर्माण करता तांकां आमी हाय लेवल सुद्दां वचून आमी काम करपाक फाटीं फुडें जावचें ना. हेजे फुडें आमचे आयज आमी 100-200 लोक जमला. हेज्या फुडें आमी सगळे खोतीगांवचो खोतीगांवच न्ही जाल्यार आमकां बाकीच्या वाठारांतले लोक आमी हे जागेंतले घरान घर आमी वचून आमच्या लोकांक आमची ग्रिव्हन्सी सांगतले. आमी लोकां एकठांय करतले आनी जे कोणी हे घडोवन हाडला ताका आमी बुद्ध शिकयचे रावचेच ना.
मागता हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक जाय तशें करचें तांकां जाय तशें करून न्हू मानून घेता तुमचे थोडे डूज अँड डोंट्स आसा पूण ते डूज अँड डोंट्स लोकांक जशे फायद्याक पडटा तशें करून सगळें तुमचें मांडाय तेच भाशेन आयज आमी हिंगा पंचायतीन येयले मेमोरेंडम दिवपाक थोडे 1-2-3 पंच आमचे बरोबर आसा पूण बाकी पंच सरपंच खूंय गेलो ही पंचायत कोणें चलोवपाची सरपंच ना सेक्रेटरी ना आमी एक मेमोरेंडम ह्या लोकांचे आमचे हे त्रास हे प्रॉब्लेम्स जे आसा ते खूंय मांडपाचे पयलीं आमचे पंचायतीन मांडपाक जाय म्हणून आमी हिंगा येयले जाल्यार कोणूच ना एक हे मेमोरेंडम घेवंक अशें जावपाक जायना पंचायत इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द विलेज आनी विलेज एक गांवचे पासून ती पंचायत घडोवन हाडटा जाल्यार ती पंचायत जर सांबाळपाक जो तर हिंगा मनीस सारके आसना जाल्यार कशें फुडें वचपाचें ह्या जी झाडां कोण सांबाळटा आज ह्या जाणटेल्यांनी सगळे राखून दवरले म्हण हे आयच्या ह्या फॉरेस्टान मेळ्ळें आसा फॉरेस्ट केन्ना स्थापन जाला मागीर जाला पयलीं कोणी हे जाणटेल्यां राखून दवरले पुरोजा राखून दवरले आज पसून सांगता ही जनावरां आज हेमी कितें पोरसां बागायती करता म्हण तेंगे येवन खावन वयतात तेन्ना कोण विचार करना तेचो आतां पळय तुमी ना कसले करनासतना ती गेट घालपाक प्रयत्न केलो गेट घालपाचो विरोध हांवें केलो पंचायती सांगलें आमदारान सांगलें DCFा सांगलें ACFा सांगलें हांगा गरज ना गेटीची गरज ना अरे थोड्या दिसांनी कित्याक बदल जालो डिसिजनाक आनी आमदारच परत कितें सांगता बाबा मागीर तूं तुमच्याच लोकांक सतयता ह्या लोकांक तुवें आनी कितें स्किमी आसता ती आनी आदार कितें आसता हांगा पावोवपाक जाय आसलो आज हें सांग कितें सुचोवन तेमी करून घेवपाची तेन्ना हांव आतां सांग एक स्ट्रिक्टली सांगता तांकां वॉर्निंग दिता तुमी जेन्ना खोदगांवां कितें करता तेन्ना तुमी हांगा गांवची लोकांली मिटींग घेयात पंचायतीची मिटींग घेयात ग्रामसभेची मिटींग घेयात आनी तेन्ना डिसिजन घेयात आनी तरी जाल्यार तुमी जाय म्हणून बळजबरीन जर लोकांचेर कितें अन्याय करपाक गेले अत्याचार करपाक गेले आमी वगीर रावपाना आमी खंयच्याच थरार वयतले हें तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता काणकोण तालुक्याच्या पिपळामळ खोतीगांव हांगा काही दिसां पयलीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एक स्ट्रक्चर बांदताले आनी तेन्ना एक नंबर नाशिल्ले JCP येवन थंय काम करताले आनी ताका लागून गांवचे लोक थंय आयले आनी तांणी तांचे कडेन डॉक्युमेंट्स मागले जाल्यार तांचे कडेन डॉक्युमेंट्स कांय नाशिल्ले इलिगली काम चलतालें हे पळोवन थंय लोक सगळे जमा तरीक काणकोण तालुक्याचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर थंय आयले आनी तांणी तांकां सांगलें की तुमचे कडेन डॉक्युमेंट नासतना कसलेंच काम करनाकात आनी सद्याक थोडे दीस हें काम स्टॉप दवरात म्हण त्या प्रमाणे स्टॉप दवरलें आनी कांय दिसांनी 1 म्हयन्यान सुमार हें परत काम सुरू जालां तें पळोवन काही लोक थंय जाप विचारपाक गेले पूण तांचे कडेन कांय नाशिल्ल्या कारणान लोकांनी आपलो मोर्चा जो आसा तो पंचायती कडेन मेमोरेंडम दिवपा खातीर ते गेले थंय गेल्यार सेक्रेटरी आनी सरपंच हे दोगूय जाण नाशिल्ले तेन्ना थंय विचारल्यार सांगलें की सेक्रेटरी जो आसा तो लिव्हेर आसा म्हूण तांणी तो थंयच्या खंयचे तरी एक स्टाफान तांचें तें मेमोरेंडम घेतलें आनी सांजचें पळयत जाल्यार सेक्रेटरी आसा तशें आपल्या पंचायतीन आयले ताका लागून लोकांनी एक तरेची नाराजी व्यक्त केल्या त्याच बरोबर काही काँग्रेसचे लिडर आनी आमचे जनाबाई बी थंय पाविल्ले तांणी तांकां सपोर्ट केला जर आयज पब्लीक कोण तरी इलिगली कितें तरी बांदता जाल्यार सरकार पंचायत थंय येवन आडयता जाल्यार खुद फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय जर इलिगली बांदता जाल्यार हें कशें जातलें खरें म्हणटा जाल्यार एक पब्लिकेन इलिगली बांदला जाल्यार ताजेर कारवाय जाता जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इलिगली जर बांदता जाल्यार तांचेर कारवाय कित्याक जायना म्हूण लोक आयज अजाप व्यक्त केला त्याच बरोबर लोकांनी हाज्या पयलीं कंप्लेंट दिल्ली कलेक्टर आनी मामलेदारा सुद्दां हें कांयच जायना आनी कांय एक्शन जायना हाजे वयल्यान लोक बी चावळ्यात आनी लोकांची मागणी आसा की आमदारा कडेन आनी कॉन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन की जें कितें जाता तें कायदेशीर जावचें ना जाल्यार आमी हाज्या फुडें जें हें आसा स्ट्रायक आसा तो कंटिन्यू करतले आनी खरें करतले म्हूण इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण